नमस्कार. गोवन वार्ता लाईव्हच्या परिवर्तनाचे वाटसरू या विशेष कार्यक्रमात आपल्या सर्वांचं स्वागत आहे. सगळीकडे उष्णता वाढत आहे आणि ही उष्णता केवळ वातावरणामध्ये नाही तर आपल्या सामाजिक आणि सांस्कृतिक जीवनामध्ये सुद्धा आहे. इतिहासातल्या चुका उगाळत त्याची हिशोब मांडण्याचं काम आज सगळीकडे सुरू आहे. इतिहासाचं अध्ययन जरूर करावं, पण इतिहासामध्ये अडकून पडून वर्तमान नासवू नये. जी माणसं ही वर्तमान नासवतात त्यांना भविष्यकाळी फारसा राहत नाही. आणि अशा पार्श्वभूमीवर ज्यावेळी इतिहासामध्ये रमलं जातं, भावनेचं राजकारण केलं जातं, अशा पार्श्वभूमीवर परिवर्तनाचे वाटसरू या कार्यक्रमामध्ये वास्तवातले प्रश्न चर्चिले जातात, त्याची संभाव्य उत्तरं शोधली जातात. आणि म्हणून या अशा एका वातावरणामध्ये या पार्श्वभूमीवर या कार्यक्रमाचं महत्त्व खूपच वाढतं. आज जो आपण विषय घेणार आहोत तो अतिशय महत्त्वाचा, अतिशय संवेदनशील विषय आहे आणि या विषयावर मार्गदर्शन करण्यासाठी आमच्या समवेत आहेत ॲडव्होकेट दामोदर अग्नी आणि विषय आहे घटस्फोट म्हणजे डायव्होर्स. डॉक्टर, तुम्ही खूप वर्षा तुम्ही वकिली करतात, जवळजवळ 32 वर्षा करतात आणि कितलेशे तसे केसी पळयले आसतले आणि सुरुवातपासून तुम्ही हे केसी पळयतात. एक काळ असो आसलो न्ही की आमच्या समाजकारणान अशें समजताले की एक चली भुरगे लग्न करून दिल्या उपरांत ताका आनी वेगळे कितें पर्याय ना, जे कितें आसा ते थंय वचून सोदचें आनी तें कांय ना. आयज हो पर्याय मेकळेपणान लोक एक्सरसायज करतात आणि सहजपणान आमकां दिश्टी पडटा, पेपरार आमी वाचतात की डायव्होर्साचें प्रमाण खूप वाडलां, प्रमाण पयलींच्या पेक्षा वाडलां. हें कसलें लक्षण? हें समाजा खातीर हें बरें लक्षण काय चुकीचें लक्षण, वायट लक्षण? जनरली तुम्ही हो प्रश्न म्हाका केलो. आतां डायव्होर्साचो बरी बाजू आसा आनी डायव्होर्साची वायटूय बाजू आसा, पण जनरली तर उलोवप जालें जाल्यार म्हजें अशें मत की हें वायट लक्षण, हें बरोबर न्ही. आनी हाका कारण म्हणजे दोन. एक, लॉजिकली तर आमी पळयत जाल्यार लग्न म्हणटा तो खंयचोय मनीस एकूचदां जाता अशें म्हणटा. आतां तें ऑप्शनां बिकॉज ऑफ डायव्होर्स आनी आयला ही दुसरी गोश्ट, पण लग्न एकूचदां. आनी अशेंय म्हण आसा की मॅरेजीस आर मेड इन हेवन, म्हणजे लग्न ही स्वर्गान जाल्ली आसता. ताका लागून पृथ्वी लोकान ही लग्नां मोडप हें कित्याक, हें कशें, कित्याक, हो एक लॉजीक जालो. दुसरी गोष्ट म्हणजे डायव्होर्स जालोच किंवा डिवोर्स जालोच म्हणून जायना. डिवोर्स जातकच ताजे कॉन्सिक्वेन्सीस हाजे तर पळयत जाल्यार स्पेशली 1-2 फॅमिली ब्रेक जाता, भुरगीं सफर जाता. म्हणजे फक्त तो 2 व्यक्ती आसता फक्त, आनी घोव आनी बायलां भितर हो प्रश्न उरना. ताज्या भायर हाजो इफेक्ट जाता, समाजान ताजो इफेक्ट जाता. बरोबर. आनी हाका लागून म्हाका दिसता की डिवोर्स हें बरें लक्षण न्ही. एज फार एज पॉसिबल तुमी म्हाका तर विचारशी एज अ प्रोफेशनल, म्हजे कडेन तर डिवोर्स घेवपाक कोणी सल्लो घेवपाक डिवोर्सा बद्दल तर येत. आमचे प्रोफेशनल एथिक्स आमकां सांगता की आमी पयलीं तांकां डिस्करेज करूंक जाय. बरोबर. आमी एज फार एज पॉसिबल म्हणजे मेन तांचें कारण सोदून कित्याक, किंवा अशे येता क्लायंट्स आमचे कडेन जे एंटर जाता ऑफिसान आनी म्हणटा डिवोर्स म्हणजे कॉमोडिटी कशी, सर म्हाका डिवोर्स जाय. सो साहजिकच आमचो नॉर्मली तांकां प्रश्न आसता, आरे बाबा किंवा आगो बाय, डिवोर्स म्हणजे अशी कॉमोडिटी न्ही जी अशी सेलाक आसा की तुका खंयचो जाय हातूंतलो, हो जाय, हो जाय, हो जाय, अशें न्ही. बरोबर. सो तूं बस, तूं थंड जा, कितें कारण आसा तें म्हाका सांग. आनी थंयच्यान सुरवात जाता आमची. बरोबर. आनी जर तर अशें कळ्ळें आमकां की जो कोण सल्लो घेवपाक आयला तो एक क्षुल्लक कारणाक लागून आयला, जाल्यार इट इज अवर ड्युटी बरोबर की ताका डिस्करेज करप, ताका योग्य मार्गदर्शन करप इफ पॉसिबल. आनी जें हांवें खूब फाटी केल्लें आसा की डिवोर्स जेन्ना सल्लो घेवपाक कोणी पार्टी येता तेन्ना घोव आनी बायलां बरोबर येना. इट इज रेर.
डायवोर्स पळय म्युच्युअल कन्सेंट म्हणून आसता पळय तेन्नाच फक्त अशें जावंक शकता. बट अदरवायज सदांच एक पार्टी कोण तरी तुजे कडेन अप्रोच जाता, आयदर तो चलो आसत किंवा चली आसत. जेन्ना येता तेन्ना एज अ लॉयर आमची अशी हें की ताजे एज फार एज पॉसिबल तांचे कडल्यान भितरली सुद्दां कारणां किंवा कितें घडलां तें जाणून घेवप आनी शक्य आसा जाल्यार दुसरी बाजू सुद्दां आयकून घेवप आनी ताजेर मार्गदर्शन करप. बरोबर. सो तुमचो आतां कमिंग बॅक टू तुमचो प्रश्न की म्हजें ओपिनियन की डिवोर्स जे प्रकरणां वाडल्या इज नॉट अ हेल्दी सायन. बरोबर. वी शूड डिस्करेज डिवोर्स. बरोबर. हांव तुमचे कडेन ह्याच संदर्भान इंटरव्यूच्या संदर्भान जेन्ना अनौपचारीक उलयल्लो तेन्ना तुमी म्हाका सदांच सांगलेलें की हाजे खूब त्रास जातात. जरी तुमचें हे प्रोफेशन जरी असलें तरी एक फॅमिली तुट्टा, खूब मनीस वेगळे वेगळे स्थित्यांतरांतल्यान वता, हे खूब पेनफूल सगळी ती गजाल आसता. दोतोर बदल म्हटला तशें तुमी खूब वर्सां ह्या प्रोफेशनान आसा आनी 30-35 वर्सां पयलीं सुद्दां डिवोर्स जाताले, प्रमाण कमी आसलें. पण त्या काळान आमच्या समाजान एक प्रचंड टॅबू आसलो. डिवोर्स जाला एकट्या मनशाचो आनी एक मनीस कितलोय सोसून रावतालो तो डिवोर्स घेनासलो. आयज कितें परिस्थिती आसा, म्हणजे समाज त्या वेळार त्या मनशा कडेन कसो पळयतालो, आयज समाज ताच्या कडेन कसो पळयता, आनी म्हत्वाचें हें आसा की तो मनीस स्वता कडेन कसो पळयता, समजा जेजो मनीस डिवोर्स जाला आसत. हय, तर अशें आसा, एक म्हणजे आतां हे आमी आतांचो जो काळ आसा पळय हे आमी डिजी वर्ल्ड म्हणटा. सो जो समज जाका पयलीं कशें आशिल्लें, जेन्ना लग्न जावन चली दुसऱ्या घरा वताली जाल्यार घरची लोक सुद्दां सांगून धाडटाली त्या चलयेक की तुजें लग्न करून दिल्लें घर हें तुजें घर आतां. तेन्ना कुळार हांगा हाज्या फुडें तूं गॅस्ट म्हणून येतलें, अशी एक म्हण आशिल्ली. अशे पयलींचे लोक अशें मानताले. आतां तशें ना. आतां एक म्हणजे कशें आसा की जितलो चलो एज्युकेटेड आसता तशें चलीय बी एज्युकेटेड आसता. एज्युकेटेड आसलेंच म्हणून जायना, इकॉनॉमिकली चलीय बी तितलेंच सावंड आसता जितलो चलो आसता. म्हणजे नोकरी म्हण, धंदो म्हण, वेवसाय म्हण, जोड म्हण. म्हणटकच अशें आसता की हांव जेन्ना लग्न करून वता त्या चलयेचो मायंडसेटूय असो आसता की आय एम नॉट डिपेंडंट. म्हणजे आतां पयलीं सारको एखाद्याचो डायवोर्स जाल्यार आपण ताका जे गिल्ट फील जातालें तें आतां ना. ना, आतां ना. आनी समाजूय तेजे कडेन त्या नजरेन पळयना. ओके ओके ओके. पळयना म्हणजे आतां अशें जालां की तुमी पळयलां आसतलें की कांयशा दृश्टीन जरी तरी आमी अजून भारतान आसा तरी खुबशे वेस्टर्न कल्चर आमी वी आर ट्रायंग टू एडॉप्ट. ओके. म्हणटकच डायवोर्स हो एक असो प्रकार जाला जशें लग्न जाता त्याच प्रमाणे. म्हणजे म्हजें पटना किंवा म्हाका समज हें लग्न म्हजें जुळना, म्हाका हाज्या बरोबर संसार करपाचो ना, जाल्यार डिसिजन म्हणजे क्वीक आसता तें की चल फुडें हें अशें रेंगाळत घेवच्या पेक्षा लेट अस सेपरेट, अशी वृत्ती जाल्ली आसा. ओके. एक महत्वाचो प्रश्न आनी कदाचित दर्शकांक सुद्दां ते जाणून घेवपाची इच्छा आसतली की आयज जे डायवोर्स जातात ताची कारणां कितें? खूब वेगवेगळी कारणां आसात. ताच्या संदर्भान तुमी कितें सांगतले? कारणां खूब आसा आनी प्रत्येक कारण प्रत्येक केसी प्रमाणे डिफर जाता. बरोबर. पण म्हाका तर विचारशी आतां सिरियस कारणां जी आसता पळय थंय डायवोर्स हो जावंकूच जाय. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल अशें न्ही की जरी तरी आमी म्हणटा आतां की जग सुदारला, लोक एज्युकेटेड जाल्या, पूण खंय तरी अशें आसा की अजून पसून एका चलयेचो छळ जावप लग्न केल्ल्या घरान, अजून पसून ती डावरी किंवा एक्सपेक्टेशन हें सुद्दां अजून चल्लां ना अशें न्ही. अशें जेन्ना आसता तेन्ना ताका दुसरो पर्याय नासता अशें. पूण ह्यो गोश्टी खूब कमी आसता. आतां
जें हांवें पयलीं म्हळें की डिजी वर्ल्ड जाला आनी सोशल इम्पॅक्ट लोकांचेर. आतां बारीक तर विचार करत आमी इवन सिरियलां पळयता आनी कितें पळयता, थंय सुद्दां चडशीं मॅट्रिमोनियल जे इश्यू आसता पळय ताजेर चड मॅक्झिमम पळयत जाल्यार ओके. चड भर. मागीर सोशल मिडिया, ओके. इंडिपेंडन्स, ओके. हांव जोडटा. Right. सो सकाळ फुडें जेन्ना चली भायर सरून वता घरांतल्यान आनी चलोय भायर सरून वता घरांतल्यान आनी परतून सांजची येता घरा, तेन्ना ऑब्वियसली, आनी हांव हातून कांय तातून त्या चलयेची चुकूय मानना, की ताकाय दिसता की फक्त घरा येवन परतें मागीर घरचो संवसार हांवेंच कित्याक करप, तितलें चल्यानूय कितें तरी योगदान कॉन्ट्रिब्यूट करपाक जाय. आनी हें एक जालें, पुणून इंटरफियरन्स घरान इंटरफियरन्स हेंय आसता खूब. म्हणजे खूब फाटीं डायवोर्स घेवपा फाटल्यान एका क्षुल्लक कारणांतल्यान सुरू जाता. सादें, जे म्हज्या कोतान की आज असो खंयचोच संवसार नासतलो जंय घोव आनी बायलां भितर डिफरन्स ऑफ ओपिनियन जायना, बरोबर, अशें शक्यूच ना. पुणून हें डिफरन्स ऑफ ओपिनियन किंवा हें बारीकशें फ्रिक्शन जर जालें जाल्यार तें खंय थांबप, काय तें फुडें कंटिन्यू करप आनी तें येद्याचें येदें करप आनी मागीर ताजो रिजल्ट डायवोर्स अशें जावप. किंवा अशें की हांव दोनी बाजून उलयतां, अशें समजूंक जायना आमी की हांव एक चलो किंवा चल्याच बद्दल उलोवप किंवा आनी कोण चली, कित्याक आमचे कडेन दोनूय पार्टी येतात. बरोबर. केन्ना हांव एडवोकेट आसतलो घोवाच्या वतीन, केन्ना आसतलो बायलेच्या वतीन. म्हणटकच दोन गोश्टी आसतात. पयलीं हांव चल्याच्या बद्दल सांगता की जेन्ना खंयचोय चलो लग्न जाता, हांवूय एक चलोच, म्हणटकच सदांच चलो लग्न जाता आनी समज आवय बापूय आसा त्या घरान, जाल्यार आवय कशें दिसता खूब फाटीं की लग्न जाल्या बरोबर हो म्हजो पूत आशिल्लो तो आतां खंयचो म्हणजे शेअरिंग जालो, तो आतां त्या बायलेच्या वटेन गेलो. आनी त्या दृश्टीन एकदां, हांव म्हणना सदांच उठून म्हणून, पण एकदां आवयची भितर बारीक बारीक गोश्टींचेर इंटरफियरन्स किंवा बाबा तो आतां आपल्या पुताचो संवसार, म्हणटकच बारीक बारीक गोश्टीचेर आपूण तो बायलेक घेवन खंय वता, सिनेमाक वता, जेवपाक वता, लेट येता, जाल्यार एज लॉंग एज घरान हेल्दी वातावरण आसा तो पर्यंत बाकीच्या गोश्टींचेर आपणें चड लक्ष दिवप ना. हें पळोवच्या पेक्षा किंवा हें सांबाळून घेवच्या पेक्षा थंय अशें सुरू जाता की एकदां बारीक बारीक गोश्टीचेर, आनी स्पेशली बायल मऱ्यान नासतना बारीक बारीक तोमणे किंवा म्हणटकच अशें जाता त्या भुरग्याचेर मनार परिणाम जाता. ही एक बाजू जाली. आतां जेन्ना चली लग्न करून दिल्ल्या घरान आसता आनी तें मागीर कुळारा वता, चलयेनूय हें समजूंक जाय की आपले घरांतली गोश्ट कुळारा कितली सांगची आनी कितें सांगचें. जर सिरियस इश्यूज कितें आसा अशें म्हणना कोणेच सोंसून रावचें किंवा ते दाबून धरचें, पण बारीक बारीक गोश्टी ज्यो आसता पळय सगळ्योच तर कुळारा सांगपाक लागलें जाल्यार मागीर थंय त्या आवयचो किंवा त्या बापायचो तुवें कित्याक हें सगळें सोंसून घेवप, तुवें कित्याक हें अशें करप, तुवें तांकां परतें सांगूंक जाय किंवा तुवें तांकां अशें करूंक जाय, थंयच्यान हो बारीक बारीक फ्रिक्शन सुरू जाता. आनी थंयच्यान इनडिफरन्सीस जे आसा पळय ते सुरू जाता. म्हाका जाल्यार अशें दिसता की आमी म्हणटा आतां की चलो चली तूं लग्न जाता तेन्ना तुका एक प्रकारची मॅच्युरिटी येता. जर तर ही मॅच्युरिटी येता जाल्यार ती मॅच्युरिटी अशी म्हणजे जरी तरी चल्याच्या घरान ताच्या आवयन किंवा बापायन ताका कितें सांगलें किंवा चली जेन्ना कुळारा वता तेन्ना चलयेक ताच्या आवय बापायन किंवा त्या कुळारच्या लोकांनी कितें सांगलें
जाल्यार तें कितलें आयकून घेवप आनी कितलो स्वताचे एक्झॅक्टली आनी ते कितलें भायर दिवप म्हणजे प्रत्यक्षान अशें म्हणटा पळय आमी कोंकणीन एक टिपिकल म्हण आसा ह्या कानान आयकप आनी ह्या कानान सोडून दिवप तो डिसिजन घेवप तर इन मॅच्युरिटी त्या चल्याक आनी चलयेक तर कळटा बरोबर जाल्यार म्हज्या कोतान दिसता की कितलीशीच डायवोर्स एवॉयड जातली. अरे ओके दोतोर आतां आमी पळयलां न्ही की एक पयलीं तेंपार कितें आसलें की दादलो मनीस वतालो आनी आतां दोगूय जाण कामाक लागला आनी तें खूब गरजेचें आसा. बरोबर पण एक दुसरें एक आसा की सगळीं जाणां दोगूय जाणां कामाक वता आनी एकामेकाक जो वेळ दिवंक जाय म्हणजे कौटुंबीक जबाबदारी हे भाग जालोच ताची शेअरिंग सारकें जायना म्हणून क्लेश जावप पण एकामेकाक सुद्दां रिलेशन बिल्डअप जावपाक जो वेळ दिवंक जाय तोय वेळ दिवपाक पावनासतना कारणाक लागून डायवोर्स जाता. अच्छा कारण कशें आसा हाजो कारण परत हांव सांगता तुमकां की जेन्ना सुटी आसता स्पेशली तेन्ना तो सुटयेचो वेळ आपणे शक्यतो आपल्या फॅमिली बरोबर घालोवचो. बरोबर. लायफ इतलें हॅक्टीक जालां की आज तुमकां खबर आसतलें की तो 10 to 5:30 असोय वर्किंग अवर्स उरले ना. इवन नोकरी सुद्दां जरी तरी करता आसत जाल्यार एक एकदां टायमींग सुद्दां एक्सटेंड जाता. मागीर खूब फाटी मंडे टू फ्रायडे ऑर मंडे टू सॅटर्डे डिपेंडींग ऑन कशे वर्किंग डेज आसता अशें पळयलें जाल्यार दोगूय जाणां टायर्ड जावन घरा येता. ती मनस्थिती अशी उरना की बसून उलोवया आनी तातूंत भितर आतां आमचे हे मोबायल आनी टीव्ही म्हणटकच खूब फाटी अशें आसता की कितें तरी इम्पॉर्टंट हांव तुका सांगूंक सोदता म्हज्या बायलेक आनी ती आपल्या मोबायलाचेर आसता आनी मागीर हांव म्हणटा अरे म्हजे कडेन लक्षूच ना तुजें. खूब सादी गजाल दिसता पण तितून खूब विसंवाद जावपाचे. एक्झॅक्टली. सो म्हाका अशें दिसता की जेन्ना विकेंड येता तो वेळ बरोबर घालोवचो. सुटी आसता तो वेळ बरोबर घालोवचो. सुटी शक्यतो बरोबर काडच्यो. फॅमिलीन जे सोशल इव्हेंट्स जाता कितें आसूं त्यो लग्नां मुजी बारीक बारीक फंक्शनां बरोबर वचची बरोबर एटेंड करची. थंय बाकीची फॅमिलीची मनशां मेळटा उलोवप जाता सोशलायझेशन वाडटा आनी रुटीन जे कितें आसता पळय ते किंवा नेगेटीव विचार हातून ते पयस जाता. सो तुमी जे म्हणे ते एब्सोल्युटली बरोबर. वेळ एकामेका बरोबर घालोवचो कळ्ळें. तो एवरी डे मे नॉट बी पॉसिबल कित्याक खूब फाटी वेळ आसतो जो क्वॉलिटी आसचो. एक्झॅक्टली. कारण कशें आसता पळय लायफ इतलें मॅकॅनिकल जाल्लें आसा की जेन्ना सकाळीं भायर सरून जेन्ना परतो तूं परतता आफ्टर वर्किंग आवर्स जेन्ना दोनूय पार्टीक दुसऱ्या दिसाची तयारी आसता करपाची म्हणटकच थंय सुद्दां आनी भुरगीं जातकच मागीर भुरग्यांचें शिक्षण किंवा ताका एटेंड करप. सो स्वताक टायम खूब कमी मेळटा. आतां हें आनी दिसाक तर 24 वरां तातूंत भितर तुका बरो रातचो रेस्ट जाय एटलिस्ट 6 वरां न्हीद जाय जाल्यारूच तूं दुसऱ्या दिसा परत फ्रेश आसतलो परतें कंटिन्यू करपाक. सो आयच्या हें सगळें पळयत जाल्यार हो टायम एकामेकाक काडप टायम मॅनेजमेंट हो एक सामको इम्पॉर्टंट इश्यू जावन आमच्या नातेसंबंधाक प्रायोरिटी दिवप. खुबशे वेळा आपल्या लागींचे मनीस आसा तांकां गृहीत धरप जाता ते आसाच न्ही ताच्या खातीर आनी कोणाक तरी म्हत्व दिवप जाता. दोतोर आमच्या गोव्यान काही म्हणजे क्रिश्चन धर्मान बीन अशें आसा की लग्न जावच्या पयलीं एक वेगळ्या प्रकारचें कावन्सिलींग जाता. तेन्ना हें फक्त चर्चीनूच जाता काय आनी कितें वेवस्था आसा आनी त्या कावन्सिलिंगाचो काही परिणाम जाता काय कितें पळय आतां स्ट्रिक्टली तर किंवा एक प्रॅक्टिकल नेतान विचारशी आतां क्रिश्चन कम्युनिटीन जाता तें कावन्सिलींग पण अशें म्हणूंक शकना आमी की विदीन क्रिश्चन कम्युनिटी डायवोर्स जायना तांचेय तितलेच डायवोर्स जाता. सो जस्ट कावन्सिलींग जाता किंवा कावन्सिलींग प्री मॅरेज कावन्सिलींग हें केलें इंट्रोड्यूस
जाल्यार डायवोर्साचें प्रमाण कमी जातलें हेंय हांव मानना. कारण कशें आसता पळय, प्री मॅरेज जें आसता आनी पोस्ट मॅरेज जो एक्चुअल संवसार हातूंत खूब फरक आसता. बरोबर. प्रॅक्टिकल जे तूं संवसार करता तातूंत आनी कारण आमी अशें पळयलां आसतलें खूब फाटीं की आनी जनरल डिस्कशनूय अशें जाल्लें आसता की लव मॅरेज. आतां लव मॅरेज म्हळ्या बरोबर दोगूय जाणां एकामेकाक म्हणजे समटायम्स जें लव जें आसा पळय तें 6 म्हयने आसता, कोणाचे 6 वर्सांय आसता. पूण हाजो अर्थ इतलीं वर्सां लव करून किंवा एकामेकाक ओळखून खुबशीं उदाहरणां अशीं आसा की लग्न करून तांची हें पटना, मना पटना, बरोबर. आनी ती डायवोर्साक फुडें येता. बरोबर. सो मना पटप तुम्ही म्हणता तो हो मुद्दो. ओके. सो डायवोर्स बेजिकली जे हो कॉन्सेप्ट जो आसा पळय ते अंडरस्टँडींग इच अदर एकामेक आनी थंय इगो आसूंक जायना. बरोबर. कॉम्प्रमायज. ओके ओके. दोनी घोव आनी बायलाच्या भितर कॉम्प्रमायज बरोबर. आनी कोणें कितलो कॉम्प्रमायज करप हाजेरूय ठरता हो डायवोर्स हो प्रकार. बरोबर. सो कमिंग बॅक टू युअर क्वेश्चन की प्री मॅरेज कावन्सिलींग हें जर सगळी कडेन इंट्रोड्यूस केलें जाल्यार डायवोर्साचें प्रमाण कमी जातलें काय म्हज्या कोतान ना. कारण प्री मॅरेज कावन्सिलींग आनी पोस्ट आतां तशें म्हणशी जाल्यार आज सोशल लायफ किंवा हें डिजी वर्ल्ड इतलें जाल्लें आसा की तुमी गुगल कर किंवा हें कर असलें कावन्सिलींग तुमकां मेळटलेंय बी, ऑनलायन मेळटलेंय बी. पण तें अशें आसूंक शकना की त्या कावन्सिलींग मुळे डायवोर्साचे प्रकार कमी जातले. ते अल्टिमेटली दोन्ही पार्टींचेर अवलंबून आसता. दोतोर हे जालें प्री कावन्सिलिंगाच्या बद्दल. पण जेन्ना संवसारानूय कितें खटके उठटात तेन्ना तुमचे कडेन जे येवपी आसात ते खुबशे वेळा अशें आसूं शकता की तेणें डिटरमायन केलां की आपण डायवोर्स जाय म्हाका. थंयच्यान 2 पावलां फाटीं येवपी खूब कमी आसतले. पण जेन्ना संवसारान अशे खटके उठटात तेन्ना अशें कदाचित दोगांय कडल्यान अशें दिसूं शकता की खंय तरी एक तिसऱ्या मनशाची आपल्याक गरज आसा, तो मनीस आसा, तो हे आसा. जाल्यार अशा वेळार कितें कावन्सिलिंगाची गरज आसा, व्यवस्था आसा. एक्चुअली आतां खुबशें अशें जाल्लें आसा की हे लिगल सेल बी आसा पळय ते खुबशे कडेन अशें ओपन जाल्ले आसा. इनफॅक्ट हालींच एक जवळ जवळ एक 3-4 म्हयन्या पयलीं पणजेन कन्सिलिएशन सेंटर म्हणून ओपन जाल्लें आसा. जंय तुमकां खबर आसतलें पणजे जे आमची पणजी रेजिडन्सी आसा, ट्युरिस्ट हॉस्टेल आमी जे म्हणटा, ताका तेकून जी कोर्टाची ओल्ड आमची बिल्डींग आशिल्ली ती बिल्डींग आतां कोर्ट सगळे शिफ्ट जाले. म्हणटकच त्या बिल्डिंगेन हे कन्सिलिएशन सेंटर्स आसा. आनी ह्या कन्सिलिएशन सेंटरान अशे नीड नॉट बी लॉयर्स पण अशे नेमिल्ले आसा प्रोफेसर्स, कावन्सिलर्स जे वेगवेगळ्या प्रोफेशनांतले आसा. आनी बरी गोष्ट अशी की ते वॉक इन आसा. म्हणजे समजा अशें खंयच्याय पार्टीक दिसलें की म्हाका घरान कितें तरी त्रास जाता, कितें तरी म्हज्या घरान इश्यू आसा, जाल्यार ही ऑर शी कॅन जस्ट वॉक इन आनी थंय आपले हें सांगून सल्लो घेवंक शकता. आनी अशी सुविधा आसा की ते गरज पडली जाल्यार दुसऱ्या पार्टीक आपयतात. हो एक जालो. तशेंच हांवें अश्यो कितल्योश्योच केसी पळयल्या की जेन्ना स्पेशली जेन्ना एका चली मनशाक त्रास जाता तेन्ना नॅचरली तुमकां खबर आसतलें की पुलीस डिपार्टमेंटान सुद्दां एक वुमन सेल म्हण आसता. सो खंयची चली मनीस डायरेक्टली त्या वुमन सेलान म्हणजे थंय जो पुलीस ऑफिसर जो आसता तो सुद्दां एक लेडी आसता. म्हणटकच थंय जेन्ना वता आनी थंय जेन्ना कंप्लेन करता किंवा आपलें कितें हें आसा तें जाल्यार तेय लोक कावन्सिलींग करतात दुसऱ्या पार्टीक आपोवन. आनी अशी कितलीशींच उदाहरणां हांवें पळयल्लीं आसा. सो लग्ना भितर खंयचोय प्रश्न जालो जाल्यार ताचें एकमेव उत्तर सोंसप आनी डिवोर्स ना. ताच्या मदीं खूब जाण सोल्युशनां आसात. फक्त ह्या निमतान दर्शकांक
हय कळटलें म्हणटा एक्चुली हांव हाजेर अशें सांगूंक सोदतां की प्रत्येक चलयेन किंवा प्रत्येक चल्यान समज अशें धरुया की सिरियसली एक बारीक इश्यू वयल्यान फुडें खंय तरी जर तूं इश्यूज तयार जाले आनी भायर वचपाक किंवा आनी कोणा कडेन एक्सप्रेस आपल्यो म्हणजे थोड्यांक मातशें हेजिटेट जाता बरोबर जाल्यार म्हाका दिसता की ओगी रावच्या पेक्षा एक आपले बाबा आजूबाजूक समज आपले कोण एक क्लोज मित्र फ्रेंड किंवा रिलेटीव एक जाणटो कोणी मनीस कोणी आसत तो हाका कळीत करप ह्यो गोश्टी आनी खूब फाटी अशें आसता की तो इंटरव्हीन जावन मदीं तो एक मिडिएटर म्हणून जावन मदीं बारीक बारीक तर कितें मिसअंडरस्टँडिंग्स आसा जाल्यार तोय थंय क्वॉलिफायड कावन्सिलर जाय अशें ना वेळ तर बरो आसलो जाल्यार ते कोणूय कावन्सिलींग करूंक शकता तो जाणकार आसचो सगळ्या गोष्टीचो ऑब्जेक्टिव्हली विचार करपी आसचो अशें आसता आनी एक एका घरान पेरंट्सूय इतले बरे आसता अशेंय हांवें पळयल्लें आसा की ते सुद्दां आपले समजा कोणाची चूक आसली जाल्यार ती मान्य करून म्हणजे जावं समज आपल्या धुवेन आपल्या घरा कितें एक म्हाका असो हें जाता म्हणून जाल्यार प्रत्येक आवय बापूय अशें नासता की बाबा ना तुवें कित्याक सोंसचें अशें म्हण थोडी इतली समजदार आसता की ताजेर जावयांक आपोवन तूं राग धरू नाका म्हणून ताजेर कितें म्हणजे बऱ्या भशेन जाता अशें किंवा ताज्या घरा वचून तांच्या आवय बापाय कडेन थंय उलोवन कितें हाजेर सोक्ष मोक्ष कितें जाता काय अशें सो आसा इट डिपेंड्स फ्रॉम पर्सन टू पर्सन अल्टिमेटली सोसून रावप ना ताचेर उलोवप हेच ताचेर मार्ग आसा खूब इम्पॉर्टंट दोतोर आमकां दिसतालें की ह्या एका भागान कदाचित आमी ते कंप्लीट करतले पण म्हाका दिसता हेजो आवाट इतलो व्हडलो आसा तेन्ना आमी ह्या भागा पुरती हांगा विश्रांती घेवया आणि परत केन्ना तरी दुसऱ्या भागान ह्या विशय आणि मेकळेपणान चर्चा करूया दोतोर तुमी हांगा आयले त्या खातीर गोवन वार्ताच्या वतीन खूब खूब आभार.